जाल्यार आज आमी केपें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे शिरवय ह्या गांवांत आसात आनीक कालची विकाक जो आम आदमी पार्टीन एक कॅम्पेन सुरू केल्लो BJPचे बुराक म्हणून तेन्ना आमी हांव एक सरकारा कडेन मागता की जाता तितले बेगीन चवथी पयलीं तरी जे इतली म्हयने तुमकां बॅड वर्ड्स लोकांनी दिल्यात कळ्ळो का हेजे फुडें तरी बॅड वर्ड्स घेवची न्हू आनी जाता तितले बेगीन हो रस्तो सारको करात कळ्ळो का तुमी सरकार कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान कमिशन खाता आनी आमकां हें सगळें भोगपा पडटा नाल्यार आमगे रस्तो असो इतलो पाड पडना आसलो तेन्ना तुमी आनी एक कॅम्पेनीचो नंबर आसा 70451 70451 ते हांव सगळे लोकां कडेन मागता की तुमचे लोकालिटीक जितके जे खड्डे आसा पळय न्हू ह्या BJPचे बुराक करप्शनाचे ते तुमी फोटो मारचो आनी आमकां ह्या नंबराचेर सेंड करचो 70451 70451 आनीक सरकारा कडेन परत एक फावटी मागता चवथी पयलीं तरी हो रस्तो सगळो सारको करून घेवचो. थँक्यू.